आसतना बसलेले. आता म्हाका 60 वर्सां जालीं, 52 वर्सां जालीं हांगासर. म्हाका मान बसयलेले. मा म्हणजे परेश भाईची मम्मी, प्रशांत भाईची मम्मी. तिका आमी सगळीं जाणां मा म्हणा. ती खूब बरी आशिल्ली, खूब म्हणजे खूब. सप्ताक जालो म्हणटकूच सुद्दां ती आमकां सप्ताकाक सुद्दां हांव जोडटा आसतना ती म्हाका 100 रुपया दिताली. आनी सप्ताक जालो म्हणटकूच आमकां भितर जेवपा आपयताली ती. ती उड्डामेथी म्हणून बांगड्यांची करताली. समाप्ती जाली म्हणटकूच. आनी सुनीता तूं जेवन चला म्हणून सगळ्या तिगांकू फुलकारां आमकां भितर आपयताली. आनी आमी जेवन मागीर वताली. खूब आमकां सगळ्यांक बरी करी. केन्नाच तेंची फॅमिली सगळी बरी. जोशी फॅमिली आहा ती. केन्नाच तेंच्यांनी आमकां त्रास करूंक ना. आनी ती बसले आमी एक दीस जेवल्यार 2-2 दीस उपाशी आसताली. हांगासर तिका सांगून हांव बसलें आनी आमी तेन्नाच्यान खूब बरे भशेन खावन जेवन सुशेगाद आसा. आनी हांव सगळ्यांक हरशीं 4थे नंबर. पूण म्हाजी भाव भयण आसा ती मातशी सिंपल कशी. हांवें तांकां शिकोवन बिकोवन मागीर हांगा बसोन वयर काडलें. दामबाबाचें हें न्हू खूब बरें आसता. हांगा जर वास्कोन जर कोणी आयलो न्ही जाल्यार तो एक टायम तरी जेवण दिता रातचें तरी. तांकां उपाशी केन्नाच दवरिना. आनी कोणी भायलो लोक कोणीय येवं तो देवळान पांयां पडल्या शिवाय केन्नाच वचना. कितें जालें जाल्यार न्हू दामबाबा तूं पाव रे म्हणटा तेन्ना दामबाबा खरोखरच पावता. आनी दामबाबा असो न्ही तूं जर तेजी भक्ती करीत न्हू प्रत्यक्ष तुका दर्शन दिता. जप करतना हांव ताका विचारता म्हाका खंयच्या रुपान तूं दिसतलो. त्या रुपान म्हाका तो दर्शन दितलो. एक दीस 3-4 वर्सां जालीं तो खूब भिखाऱ्याच्या रुपान आयलो. भरपूर दोळे हाताक बांदल्या, गळ्यान भरपूर दोरे घातल्या, ह्या हातीक बांदल्या, पांयांक दोरे बांदल्या. आनी असो लायनीन तो लोकांक पळयता आनी मागीर ताका पळयलें हांव. तोय म्हाका पळयता. हांव ताका पळयलें आनी हांसलें. तेणी म्हाकाय दर्शन दिलें हरश्या आनी हांसलें आनी हांव तेज्या पांयांक पळयलें आनी दर्शन घेतलें. ताका 5 केळी दिली आनी मागीर हांव ताका फकत पांयांक धरूंक ना. कित्याक लोक कितें म्हणटलो हें पिश्याच्या पांयांक धरता. पूण म्हाका फिलींग जालें मागीर हांवें तेज्या पांयाचें दर्शन घेवंक ना म्हणून. हांवें म्हणलें दामबाबा हांवें म्हणलें तुज्या पांयाचें दर्शन घेवंक ना चुकलें रे बाबा म्हाका परत दर्शन दी न्ही. खरोखरच दुसऱ्या दीस सांगता थंय हांव च्या पितालें. तो जर कालचो मनीस येयलो जाल्यार हांव ताका च्या दितलें. खरोखरच येयलो मगो म्हाताऱ्याच्या रुपान आनी ताका च्या दिली. म्हाजी च्या काडून ताका दिली. खूश जालो तो. ते करण्याचें झाड आशिल्लें माच्या दुर्गाक म्हणजे प्रशांत भाईच्या दुर्गाक ते करण्याचें झाड आशिल्लें. त्या झाडा पोंदाक लेणकी आशिल्ले. थंय वचून रावलें. आरे कितें तूं लेणक्यान रावला घाणीन रावला म्हटलें. हांव तुजें दर्शन घेतलें न्ही रे बाबा म्हटलें. हांव ते दिसाय घेवंक ना. हांव अशेंच जालें म्हाका म्हणलें लोक कितें म्हणटा लेण्यान उबो रावला दर्शन पळय अशें रुपान तो आपलें म्हणजे हें दाखयता. तुजी परिक्षा घेता तो. म्हाजी परिक्षा घेता. खरोखरच तूं आपलें हें घेतलें म्हणून ते दिसाय घेवंक ना. मागीर परत 3रे दिसा येयलो तो म्हाताऱ्याच्या रुपान. तेन्ना हांवें ताका 5 रुपया दिले आनी तेजें दर्शन घेतलें. दामबाबा न्हू तूं जर भक्ती करीत न्हू खूब फावता. आनी तेणी म्हाका कितेंच कमी करूंक ना. कितें मागता तें म्हाका दिलां. अमकी गोश्ट जाय म्हूण सांगल्यार पुरो तेणी दिलां. हें म्हाका जाय म्हूण सांगल्यार पुरो तें दिलां. खूब तेणी दिलां देवान दामबाबा. आनी भुरग्यांक बाबाक सुद्दां म्हाज्या चेड्याक काम मेळनाशिल्लें. हांव तेजें सदांच जप करी. 41 डेज 41 दीस हांव घरा कडच्यान बेश्टे पांयांनी चलोन सकाळीं फुडें लॉकडावनान दर्शनाक येयलां. आनी खरोखर म्हाज्या बाबाचें तेणें काम केलें दामबाबा. इतलें तेजें हें पूण केन्नाच तो गरिबांक सुद्दां दुखयना आनी त्रास करिना. जेवण कशाय रुपान खंयच्याय रुपान कितें जाय तें मागता तें दितलो. फकत तेजे कडेन खरें उलोवंक जाय. फोट उलयत न्हू तुज्या फाटल्यान रावना तो. आनी एकाचे चमचागिरी करी सुद्दां जाल्यार तेजेर बरी मारता तो. आमकां कळना तो कशी बडी मारता. इतलें दामबाबाचें हें. The voice for Coin.